Hello, welcome to my channel, my YouTube families. Hello my YouTube families. कशे हाय तुमी सगळीं? समजता with God's blessing तुम सगळीं बरें आसता म्हूण. आमी बीन बरें हाय. आतां आमी लंच रेडी करुया. सो हांवें आयज बीफ हाडलेलें 8 मास आनी तेंचें बरें काट केलां आनी बरें करून तें हांवें वॉश केलां. 8 मास आहा तें मातशें मोटेलें हाय पीस. सो आतां हांव तितून 1 टेबल स्पून सॉल्ट एड करता, मीठ, जिरा, ब्लॅक पेपर, लवंगां, तिखी आनी इलायची तें हांवें सगळें तितून एड केलां. दोन टेबल स्पून हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट एड करता. इट्स विनेगर 2 टेबल स्पून हांव विनेगर एड करता. लेमन देखून यूज करूं जाता. म्हाका लेमन आसूना ताका लागून हांव विनेगर यूज करता. आतां हें सगळें बरें करून मिक्स करता. हातीन हें केलें जाल्यार बरें सगळें बरें करून मॅरिनेट जाता. आतां हांव तितून 1 टेबल स्पून शुगर एड करता. आनी हांवें बरें मिक्स करता. आतां मिक्सिंग करून जालें, मॅरिनेट करून जालें. आतां हांव कुकरां एड करता. आतां लीड लायन हांव गॅसीचेर दवरतलें. 4 विसल पासून दवरतलें. हांवें तितून वॉटर बीन कांय एड केलो ना. हेचे हांवें 2 बांगडे बरे क्लीन केले, वॉश केले, मॅक्रल्स. आतां हांव तांकां बरें काट घालता बरें भितरसान. आतां हांव तितून 1 टीस्पून सॉल्ट एड केल्या, 1 टीस्पून रेड चिली पावडर, 1 टीस्पून हळदी पावडर, टर्मरीक पावडर, आनी 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट. आतां हांव तितून 1 टेबल स्पून विनेगर एड करता. तुमकां जाय जाल्यार लेमन यूज करूं जाता. हांवें आयज विनेगर यूज केल्या. आतां बरो करून तो मसालो मिक्स करता आनी नुस्त्या लायता. तुमी बीन घरा कडेन ट्राय कराय हे भाशेन. तो मसालो बरो काट ओपन करपाक जायो आनी तो मसालो त्या काटां भितर घालपाक जायो. अशें करून ओपन करपाक जायो.
आनी बरो भितर घालपाक जायो. तुमी बीन घरा कडेन ट्राय कराय. बरें लागता, सूपर लागता. आतां म्हगेलो मसालो लायन जालो. आतां हांव तें 10 मिनट्स दवरतां. आतां हिंगा हांवें रान्नीचेर कुंडें दवरलां आहा. कुंडें बरें तापोवंक जायें. आतां कुंडें तापलें. आतां हांव तितून 2 टेबल स्पून ऑयल एड करतां. आतां मातशें हालोवन घेता. आतां तेल बरें गरम जालां. आतां हांवें हिंगा 4 ऑनियन कट केल्ले, 4 ग्रीन चिल्ली आनी करीपत्ता. आतां तितून हांव करीपत्ता एड केल्या. ग्रीन चिल्ली एड करता. आनी हेचे हे 4 ऑनियन. तुमकां कितें स्पायसी जाय तितलें तुम चिल्ली एड कराय. आतां म्हगेलो ऑनियन मातसो फ्राय जायत येयला. तेंत हांवें हाफ टेबल स्पून सॉल्ट एड केलां आनी बरें मिक्स केलां. मातसो लीड बंद करून दवरतां. आतां ऑनियन फ्राय जाला. तितून हांव 1 टोमॅटो एड केलां. आतां मातसो धांकून दवरतां. आतां हाचो म्हगेलो पियाव जालो. आतां तितून हांव हाफ टेबल स्पून टर्मरीक पावडर एड केला, हळदी पावडर, आनी बरें मिक्स करता. आतां तितून बीफ एड करता. हेचो हांवें व्हडलो कुकरान घायलो तें. आतां हेचें उदक सुटलां. तेंच वॉटर हांवें तितून एड केलां. आनी उदक एड केलें ना. आतां बरें मिक्स करता. आतां म्हगे मिक्स करून जालें. आतां तेका हांव लीड धांकून दवरतां बरो बॉयल येवपाक. आतां तो बरो बॉयल येयला. आनी तें बिफूय बीन जालें आडमास. हें म्हगेलें बिफाचें आमसोल, बीफ आडमासाचें आमसोल. आतां हांव तितून
हेचे 3 रेड चिली ऐड कोत्ता काटकोन बिंडा सोला आनी कोरिएंडर ऐड कोत्तलें. तुमी घरा कडेन डिश ट्राय कोराय. बीफ आडमास आमसोल बरें लागता, टेस्टी जाता तें. सो तुम घरा कडेन ट्राय कोराय. हिंगा बिंडा सोल ऐड कोत्ता आनी ग्रीन कोरिएंडर काटकोन. आतां बरें एक पाट मिक्स दिया. तुमी हिंगा टेस्ट कोराय. सॉल्ट जाय जाल्यार सॉल्ट ऐड कोराय, मॅगी जाल्यार मॅगी एज पर योर टेस्ट. आतां मातसो लेट बंद करून दवरला. आतां मुगेलें हें बीफ आमसोल रेडी. आतां सकयल दवरता. आतां हांवें कायल दवरल्या रांदनीचेर. मातसो गरम जावपा जाय. आतां तितून हांव 3 टेबल स्पून ऑयल ऐड कोत्ता. तेल बरें गरम जावपा जाय. आतां हांव तें तेल मातसो सगळ्या मेळयता. आतां हेचो हिंगा हांवें बांगडे मॅरिनेट करून दवरलेले ते हांव आतां कायलीं घालता. आनी बरें तोरात जावपा जाय ते. तेन्ना बरें लागता खावपाक. आतां हांव पोत्तिता. चल बरें जालें तें. तूं म्हणटलीं करपोल म्हणल्यार करपोलो न्हय तें. तो मसालो लायलोल्यान तो काडो जाला. सो तें सारकें नॉर्मल आहाय. हेचे भाशेन भाजपा जाय. आतां म्हगेले बांगडे जाले. आतां सर्विंग ट्रेयांत काडटा. बरें फ्राय जाले. हेचे भाशेन जावपा जाय. हेंचो बिफूय बीन हांवें सर्विंग ट्रेयांत काडला. आनी तेचे हांव ग्रीन कोरिएंडर गार्निश कोत्ता बांगड्याचे मॅक्रेलाचे. आनी इल्लोसो लेमन स्क्वीज कोत्तलें. आतां मुगेली बांगड्याची मॅक्रेलाची आनी बीफ आमसोलाची डिश रेडी जाली. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज. कोण मुगे चॅनल सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज तो मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय. आनी कोण चॅनल सबस्क्रायब केला थँक्स सगल्या थँक यू सो मच. प्लीज डू लायक शेयर सबस्क्रायब एंड कमेंट टू माय चॅनल. बाय माय यूट्यूब